सानवीबाई येवकार तुका आणि कॉंग्रॅच्युलेशन्स 10वीच्या परीक्षेक तुका 93% मार्क्स मेळ्ळे. 93% मार्क्स मेळप म्हणजे खूप म्हणजे भुरगीं खूप स्टडी करता दीस रात तांकां सुद्दां 93% मेळना. तुवें तें अचीव केलें. सगळ्यान पयलीं आमकां तुज्या स्कुलाचें नांव सांग. माझ्या स्कुलाचें नांव मुष्टिमण हायस्कूल कुजिरा. बरें. आणि एक गोष्ट विचारपाची आसा म्हणजे तुवें फक्त अभ्यास करूनच 93% घेतले मार्क्स काय तूं बाकीच्यो कितें एक्टिविटीज करताले स्टडीजा बरोबर? हय, म्हणजे हांव बाकीची एक्टिविटीज खूब करताले जशें की कराटे हांव म्हाज्या फूल ह्या जर्नीन हांवें कराटे केन्ना सोडूंक ना. आमचो इवन कराटे टुर्नामेंट आशिल्लो आनी दुसऱ्या दिसा म्हाजो पेपर आशिल्लो तरी पूण हांव कराटेच्या टुर्नामेंटाक गेलें. म्हाका थंयसर 2 गोल्ड मेडलां सुद्दां मेळ्ळीं. मागीर हांव घरा गेलें, शिकलें आनी दुसऱ्या दिसा टेस्टान सुद्दां म्हाका बरें पडलें. तशेंच म्हजो प्रिलिमाचो पेपर आशिल्लो दुसऱ्या दिसा आनी ताच्या पयल्या दिसा म्हाका ग्रेडींग एग्जाम आशिल्ली. सो हांव थंयसरूय गेलें, म्हाजी ग्रेडींग एग्जाम दिली आनी मागीर घरा येवन परत शिकलें. तशेंच हांव बाकीच्या हितून हांव खूब पार्टिसिपेट करतालें. स्टोरी टेलिंग, पब्लीक स्पिकींग अशें हे सगळ्या हितूंनी हांवें भाग घेतलेलो. हांव 10वेन आसा अशें चिंतून हांवें केन्नाच अशें एक स्टेप फाटीं घेवंक ना. ओके. आतांच म्हटलें की कराटे तूं प्रॅक्टीस करता. सो खंयचो बेल्ट सांगूंक शकता? हांव कराटेन डार्क ब्लू बेल्ट. ओके. आनी तुका इन्स्पिरेशन खंयच्यान मेळ्ळें कराटे जॉयन जावपाक? माझ्या कराटेन इन्स्पिरेशन म्हणजे म्हाजो पप्पा. ओके. तो सुद्दां कराटेन 3rd डान ब्लॅक बेल्ट. ओके. तेच चडाकून म्हजें व्हडलें इन्स्पिरेशन आशिल्लें आनी तेणें म्हाका पुश केलें कराटे वचपाक. ओके. सानवीबाई तुवें आत्ताच म्हटलें की तुजे पप्पा तेंच्या कडल्यान तुका इन्स्पिरेशन मेळ्ळें म्हणून. नांव कितें कळपाक शकता? म्हाज्या पप्पाचें नांव सेन्साई शिरीश पांगा. तो एक इन्स्ट्रक्टर आनी तो सुद्दां क्लासीस घेता कराटेचे. ओके. बरें. म्हाका सांग आतां SSCक तुका जे मार्क्स मेळ्ळ्या तातूंत तुज्या घरच्यांचो तुका कसो सपोर्ट आशिल्लो? म्हणजे आमची घरची सुद्दां आसा पळय ती सद्दां आमकां केन्ना अशी फोर्स करिनाशिल्ली की फक्त अभ्यासूच करचो. ती म्हाका सांगताली की तुका जाय तशें सेलिब्रेट घे, म्हणजे अशें जाय तितून पार्टिसिपेट बी कर. हांवूय करतालें तशें पार्टिसिपेट आनी तो एक असो तकलेर प्रेशर पडनाशिल्लो म्हणून हांव फ्रीली सुद्दां हें सगळें अचीव करूं शकलें. ओके. बरें. आनी एक प्रश्न म्हणजे आतां तुका फुडल्या तुज्या स्टडीजाक लागून सगळ्यान पयलीं ऑल द बेस्ट. फुडें तुका अशेंच 93 कित्याक 95% मार्क्स मेळूं किंवा 100% मार्क्स मेळूं. तुका आतां जीं भुरगीं फुडें 10थाक किंवा 12थाक वतलीं तांकां कितें मॅसेज दिवचो दिसता? सो हांव तांकां सुद्दां हेंच सांगपाक सोदता की जेन्ना तुमी 10वेर आसता तेन्ना सगळीं जाणां तुमकां प्रेशरायज करता की तुमकां फक्त स्टडी करपाची आसता आनी खूब टफ बीन. बट हांव अशें म्हणटा की हे सगळें अशें इतकें टफ आसना जर तुमी ते एक बऱ्या भशेन प्लॅन केलें. पळय टेन्शन बी इतकें घेवप अशें सारकें नासता. तुमी एक प्रॉपर प्लॅन करा. अशें सगळें केलें न्ही तर सगळें सारक्या भशेन जाता. तशेंच तुमी आतां सपोज खंयच्या को करिक्युलर एक्टिविटीन बी आसा जाल्यार ती सोडूं नाका. म्हणजे थंय गेले न्ही मागीर तुमचें मायंड परत रिफ्रेश जाता, तुमकां एनर्जी अशी मेळटा. सो विदावट जर ते तुमी केले जाल्यार तुमी फूल स्ट्रेसान येता आनी तुमचे कडेन कांय जायना. म्हणून हांवें सुद्दां कराटे सोडूंक नाशिल्ली आनी सो आय अचीव 93%. ओके. थँक्यू आनी ऑल द बेस्ट. थँक्यू.